मनीषा 69 दीस आयज ते प्रोटेस्ट करता ह्या प्रोजेक्टाक लागून आनी 69 दिसा हो लोक कारापूरचो बायलो कुंकूम फाटल्यान येयले आनी तेंचे हिंगा दारां तेंची कटकटायता अधिकाऱ्याची तरी आसतना तांकां न्याय मेळना. तुमकां कितें म्हणून बाय? सरकार पळय सद्या आसा इव्हेंट व्हडले व्हडले करता. म्हाजें घर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ही पळय ही दशा पळया. ह्यो कोण ह्यो गोंयच्यो बायलो न्ही, ही जाणटी आज पळय ह्या वयाचेर तांणी घरा कडेन बसून सुशेगाद कितें अन्न खावपाचें सोडून ह्या सरकारान 2012, 17 आनी 22 ह्या लोकांनी ह्या प्रमोद सावंताक ती खुर्ची दिली, ह्या विश्वजीत राणेक PCP मिनिस्टराची खुर्ची दिली. हें सरकार हाडलें म्हणून तांची दशा पळय आज कितें केलें ती. हो तांकां पनिशमेंट कितें तांणी सरकार हाडपाक आपलो हातभार लायलो. आज तुमी पळयलां आसतलें म्हाजें घर म्हूण व्हडले प्रोग्राम करता, व्हडले उलयतात आनी हे लोकांची जागा जमीन लोदा सारको प्रोजेक्ट येता ती कित्या खातीर झगडटात? ती झगडटात आपल्या जमनी खातीर. ती म्हणटात पिळग्यान पिळगी जी काण्णां चुन्नां विकून आमी पोट भरिल्लें, जाचेर काजींनी आमकां पोट भरिल्लें, आज त्यो काजी विकून आमी भुरग्यांच्या म्हणटा ती पावसाची तयारी, रेनकोट बूट बॅगां हाडपाची तयारी करतालीं. आनी दुसरे चवथीक आमी जे पळय म्हणटा हिंदुत्व, आमी कोण हिंदुत्व हे गणपती मुखार माटोळी जी बांदतात पळय ती माटोळी ही विकताली लोक. आज तांकां पळय कशी रस्त्यार बसयल्या. म्हणजे हो पळय BJP गव्हर्मेंट आसा हो म्हणटा आमकां कॉन्क्रीट जाय, जंगलां नाकात, आमकां माटोळेचें सामान नाका, आमकां अळमी नाका, आमकां कांयच नाका, आमकां लोदा सारके प्रोजेक्ट जाय, आर्टिफिशियल समुद्र जाय. पयर पळय प्रमोद सावंत म्हणटा की ते सेकेंड होम कोणाचें रे सेकेंड होम? हांचे बाबा फर्स्ट होमूच काडून घेतलो मरे तुमी आनी ते भायले लोकांचे सेकेंड होमाचें तुमकां पडना. तांकां सेकेंड होम तांचे फर्स्ट बरें आसतले बंगले. तुका जर मातूय दिसता की ही गरीब, तूंय आतां श्रीमंत जालो आसतलो, पयलींचे तूं विचार कर, तूंय गरिबांतल्यानूच आयिल्लो तेन्ना हें पळय चलना. हाची तूं तरी काकूट कर, त्या विश्वजिताक काकूट येवची ना. कित्याक तो जन्मताच बाबडो हाजेर अमिरीन आयला किंवा तो बाबडो नेटान हाजेर पयशाच्या हाजेर आयला आसतलो. तुका तरी काकूट येना. मयेच्या आमदाराक विचारता खंयचे तोंडान हो आमचे कडेन मतां मागपाक येतलो मयेचो आमदार? तुका 22 तूं आमदार जालो, लायफान तुका एक आमदारकीचे टॅग लागलो तो हे लोकांनी दिलो तुका आनी आज तुका आमदार केलो हाजें पनिशमेंट ही भोगतात, हांकां दिता. तुका मातूय अशें कशें दिसना? तुका अशें नांव दिलें आमदारकी, तुका विश्वजीत राणेन नांव दिवं ना आमदार मयेच्या हाका ह्या लोकांनी तुका नांव दिल्लो आसा. मात तरी तांचें रीण फारीक कर आनी उबो राव तांचे बरोबर. जेन्ना तुमी म्हणल्या पळय आमदार जो एक लोकप्रतिनिधी आसता आनी तेणें एक्चुली तेंचे हें आहा पळय तेणें घेवन वचोंक जाय की तेणी हांगासर येवन हेंच्या दारान कटकटावपाची गरज ना, पूण आमदारान एक्चुली आपणें जावन खंयचो विशय आहा पळय तो फुडें व्हरपाक जाय. पूण अशें तर जायना जाल्यार कशें कितें पळयता? पळय आतां एक पंच ZP आमदार कोणाच्या हाजेर जाता? एका मताचेर तुमी आमदार जाता. आज तुका हांव म्हणटा प्रेमीन शेटाक तुका आमदार केलो ते ह्या लोकांनी केलो, तुका विश्वजीत राणेन करूं ना. आज बरो तुका विश्वजीत राणे तुज्या खानार हात घालता आसतलो, पूण ह्या लोकांनी नांव दिलें म्हणून तूं आमदार जालो. खंयचे तोंडान तूं परत रावतगीर त्या कारापूर गांवांत येतलो? खंयचे तोंडान येतलो? आज ते लोक तुजे दारार येता पयर तुजे कडेन तांणी दिले, तुवें सांगलें आमकां लेटर दिवना, दिवनूय जालें. आज तूं तांचे बरोबर रावना. आमदार कित्याक करता? पंच कित्याक करता? कित्याक तूं पटलो येता अर्द पगार तांकां दी म्हणून करना. जेन्ना जेन्ना हे लोकांक गरज पडटा बाबा तांचेर कोणी येता, तांकां जाय आमदार लिडर जाय म्हणून तुका आमदार केला. तुका विश्वजिता खानार हात घालपाक आनी प्रमोदाचेर घालना. ती लोक तेच म्हणटा आमी आमदार केलो आनी आज आमी बेवारशी कशी, आमकां आदार ना, आमचो लिडर ना. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनयलो 5 तारीख आनी ती आतां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान वचोन तेणी कागाडी केल्यो. पूण तरी आसतना थंयसर तांकां तितलो साथ मेळना जितलो साथ मेळोंक जावो तो. तर दिसता वर्ल्ड एनवायरमेंट डे तो आतां हालींच मनयलो आनी एक एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जे तेंचे आयकना. तेच सांगता न्ही हे सरकार आसा पळय हांचे हांव सदां म्हणटा हांचे खावपाचे दात एक
आनी दाखोवपाचें एक. ते झाडां लावन दाखयता. हांव तेच म्हणटा, फेस्टिवलां व्हडलीं करतात तुमी पणजे. तुमी हांगा एनवायरमेंट दीस दाखयता, पूण पावसाच्या दिसांनी ते उदक घालता, फोटो काडटा. फोटो सेशना खातीर डे करनाका. खरें जर तुमकां एनवायरमेंट वाचोवपाचेंच आशिल्लें, ही जंगलां वाचयात. जें पर्यावरण गोंयान आसा, जाचे खातीर आमचो ट्युरिझम चलता, ही जंगलांच वाचयात. नवे लावपाचे सोडात. आतां पळया, मुद्दम पळया, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आतां एनवायरमेंट दिसाक काजी लायतात म्हणून फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे, चेअरमॅन ताचे बाद आतां काजी लायतात. आनी हे 5.5 लाखाचे डील करता आसतना ह्यो काजी मारतले म्हणून दुख्ख जावं नाशिल्लें. ह्योच जर वाचयल्यो आनी हांगाच जर सांगिल्लें आपूण आसा सर हे जंगल तुमचें वचचें ना म्हणून, जाल्यार खरो एनवायरमेंट वाचिल्ल्या भशेन जातलो. तर आतां आमी पळयता मुख्यमंत्री म्हणटा 10 लाख कितें तरी झाडां लावपाचीं म्हणून, आनी फाटल्या दिसांनी हो लोक आहा पळय तो गेलो टॅनंटेड प्रॉपर्टीन भितर वचपाक, पण ती झाडां लावपाक जाय आसलीं तांकां, पूण तांकां आडायले, बाउंसर तेंचे फुडें धरले. तर असल्या हितून जेन्ना झाडांच लावपाक मेळना जाल्यार डीसीपी मिनिस्टराक आनी ते प्रमोद सावंता सांगतात 10 लाख झाडां लायता न्ही यो कारापुरा. आनी खरोच जाल्यार तुमी जर खरोच एनवायरमेंट वाचोवपाक सोदता, लोदाक सांग, ती कशी म्हणटा गो बॅक लोदा, आनी ही झाडां आसा पळय त्या जागेर लावून दाखयत जाल्यार तुका खरो मानतली. तर आतां दिसता तुमकां आतां 69 दीस ही बायलो थिंगासर बसता, पावस सुरवात तरी जालेली आहा पावसाची, न्याय मेळतलो तांकां? हो दुसरे वाटेन न्याय, हो सरकार न्याय दितलो तांकां? हांव इतलेंच सांगता. आनी तूं ते न्यायाची गजाल करता. पयर अमित पाटकरान हांगा येवन सांगिल्लें की काँग्रेस गव्हर्मेंट जर फॉर्म जायत पयलो स्क्रॅप करतलो तो लोधा प्रोजेक्ट, आनी तो काडलो ताका. आतां आमकां सुद्दां एक कॉन्फरन्सी दिसता की कोणाचेर विश्वास करपाचो. जो मनीस ह्या लोकां बरोबर डे वनाच्यान फर्म रावलो ताका काडलो कसो, हो प्रश्नचिन्ह. आनी आमी न्याय म्हणटात पळय तुमी, हांव इतलेंच सांगता, अख्ख्या गोंयकारांक सांगता, हो लोधा प्रोजेक्ट पळय आयला, तुमी चिंतच्या बिचोले किंवा मयाच म्हणून, एक ही सुरवात आसा. हें जर स्टार्ट जायत अख्ख्या गोंयान पळय कसो उद्ध्वस्त करतले. हे BJPचे सरकार आयिल्ल्याक 39A अंडर किंवा अशी पळय जी प्रायवेट फॉरेस्टां आसा हे नश्ट करून कशे प्रोजेक्ट हाडले पळय हांणी. हे सरकार म्हणटा पळय आमी जे बरें करपाक दाखयता, पर्यावरण वाचोवपाक दाखयात न्ही. आज हांची दशा पळय, हे लोक खरें पर्यावरण वाचोवपाक उठल्यात, तांकां सुद्दां तुमी पळय कशे रस्त्यार हाडल्या. आज 69 दीस ती बसतात, तांची भुरगीं आसा बाबडी, आतां पळय हे आतां अशे बसल्या, हांची शाळेंतल्यान भुरगीं येवन कशीं आसतलीं, कितें करता आसतलीं, त्या भुरग्यांचें फ्युचर पळय. फाटल्या दिसांनी ते भुरगीं सुद्दां तांच्या बरोबर बसतालीं. कशी हे सरकाराक काकूट येना. आनी हिंदुत्वाच्यो गजाली उलयता, ही हिंदू न्ही, बारीक समाजाक न्याय दिवपाचो म्हणटा. हे सगळे बारीक समाजाचीच मनशां. खरें सरकारान हांकां न्याय दिवून दाखोवपाचो जाल्यार मानतले बाबा हो जो सरकार आसा हो बारीक लोकांचो खरो हिंदूवादी. आनी दुसरें कितें काम म्हणल्यार हांकां जाती बारीक लोकांक वयर काडपाची तळमळ आसा. आमी पळयता सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते प्रोग्राम जायते तेंचे जाले, पण आयज लोक सरकाराच्या दारी येयला, पण अजून पासून सरकार तेंच्या फुडें येवंक ना. तर कितें म्हणपाचें? हांव सांगता, सरकार तुमच्या दारी, आमदार तुमच्या दारी, हे सगळे जाले. हे आमदार सगळे TCP मिनिस्टराच्या दारी पावल्या, सगळ्या आमदारांच्या तोंडार पळय पट्ट्यो बांदल्या, हे सगळे TCP मिनिस्टराच्या दारी पावल्या आनी हे लोक रस्त्यार पावले. आतां तुमकां एकूच सांगता, आतां 27चे इलेक्शन आसा. आज गोंयकारांनी उठपाची गरज आसा. हे जे पळय सरकार तुमच्या दारी पर्यावरणाच्या नांवाचेर, धर्माच्या नांवाचेर, जातीच्या नांवाचेर मतां मागली आनी लोकांनी जाली, तांची पळय दशा कितें जाली ती. अजून गोंयकारांक टायम वचूं ना. विचार करा, जागे जायात, कित्याक हे कारापूर सरवणाचेच न्ही, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशे प्रोजेक्ट येतले पळय आनी गोंय काबार करपाक उठताले पळय सरकार.